महिला कशें प्रोत्साहन मेळचें, काम कितें तरी तेणी आपलें करून दाखोवचें आनी ही चळवळ कशी चालूच आसा। भारताकूय खबर आसा दाबोलेसून कितले व्हडले प्रमाणान हे स्टार्ट केल्ले आनी ते खूब वर्सां म्हजे बरोबर अध्यक्षय आसले। आतां ते वयर पावला, आतां ते साउथला चेअरपर्सनूय जाले आनी तेजे भाग्य अशें जालें की अनओपोज जिल्हा चेअरपर्सन तेन्ना तेका मेंबर ऑफ जिल्हा हाडपा मेळ्ळे। सगळे आख्खे गोंयांत तेन्ना अजाप जाल्ले 5 वर्सां पयलीं कशें अनओपोज आयले काय म्हूण तें तेका विचारपाचें। पूण ते उपरांत म्हाका दिसता जिल्हा एक मेंबर म्हूण आतां अध्यक्ष आतां जाला, म्हाका दिसता सगळ्यान चड बरें काम तेणें केल्लें आसा। हांवें सगळे कडेन सांगता खरें ते सदां उलयतलोच। आनी तेन्ना आमचे रविंद्र भवनानूय कितें ना कितें इव्हेंट आसतात आनी तेजे कारणभूत आमचो बाब जयंत जाधव जावन आसा आनी तेजी फूल कमिटी, तेकाय हांव शबासकी दिता कितें असलो हो बाजार हांगा घडोवन हाडला म्हणून। आतां आमचे माननीय प्रधानमंत्री कितें म्हणटा, आत्मनिर्भर भारत 2047, आमचे मुख्यमंत्री कितें म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय 2037। तर 10 वर्सां पयलीं आमी थिंगा ते स्थानार पावपा जाय। आनी आज जे रितीन आमचे वर्ल्ड पॉलिटिक्स चलता, जे आमचे ट्रम्पिजम येयला ते आनी एक्सप्लेन करना। ट्रम्पिजम म्हळ्यार तो आपले जाय ते करता, 100%, 50% चड टॅरिफ घालून तो कितें सांगता, तुमी तुमचे स्वता पांयार उबे रावा, तुमी स्वता तुमची अन्नवट तुमी पळोवपाची, तुमचे दुसरेच भाशेन काम करून तुमी आपण आपल्याचे स्वताचे डिपेंड जावन चमत्कार कशे करपाक शकता, ही तेजी इनडायरेक्ट मेसेज आमकां आसा। आनी म्हाका दिसता आमचे भारत देशाचे नागरीक जे आसा तेणी बरे भाशेन समजलेले आसा आनी तुमी हे बरे भाशेन समजला म्हणून हो इव्हेंट हांगा हे टायमार हो घडून जाता म्हणून तुमकां सगळ्यांक शबासकी की ती मेसेज सेल्फ रिलायंट इंडिया, आत्मनिर्भर भारत, स्वयंपूर्ण गोंय हे खरें अर्थान जाता। ताका लागून म्हाका चड खुशी जाता की तुमी काय आहा म्हणून। तेच भाशेन एक तुमी प्रयत्न करपाक जाय, एवरी टायम ट्राय टू इम्प्रूव युअर प्रोडक्ट, एवरी टायम इम्प्रूव द पॅकेजींग, म्हणजे लोकांक दिसले बरोबर दिसपा जाय ही वस्त आपण व्हरतलो म्हणून। पॅकेजींग इज व्हेरी इम्पॉर्टंट। थर्ड थिंग मार्केटींग, तुमी आतां कितें प्रोड्यूस केलां तें हांगा तुमचें सगळें होपलें हेजेर काबार जायना, हे कंटिन्युअस प्रोसेस उरपा जाय। आनी आतां डिजिटल प्लॅटफॉर्मूय आसा, कितलेशे डिजिटल प्लॅटफॉर्माचेर हांव जाणा खूब जाण गोंयकार आज आमची शिरोडेचे ती सुमित्रा नायक येवन तेन दाखयलें आपण कशें कुंडी वेगळ्यो वेगळ्यो शॉल आसूं साडी आनी प्रॉडक्ट करता। हे भाशेन बाकीचे खूब जाण प्रॉडक्ट करतात दुसरेच भाशेन, पूण ते पब्लिसिटी तितली दिना, एक्सपोर्ट करता। तांकां सगळ्यांक एक प्लॅटफॉर्मार हाडून तें उदाहरण जातलें आमचे दुसरे बायलांकूय। यू हॅव टू कंपायल दॅट डेटा आनी हांवें म्हाज्या डिपार्टमेंटाक सांगलां सगळे आमी तांकां शोकेस करया, आमी टीव्हीर दाखया, थोडे पयशे मोडया। म्हणजे उमक्यो बायलो अश्यो करता, हे स्टेजीर ते पावला, ते फाल्यां शालाका करता ते अनिता कडेन कितें जावपा ना अशें चिंतपा जाय, अर्चना कडेन कितें जावपा ना सॉरी अशें चिंतपा जाय। हे भाशेन प्रत्येक जाणां चिंतपा जाय, तेजे कडेन जाता जाल्यार बाकीचे जे हे कडेन कितें जावपा ना। फाल्यां जयंत जाधव आपले बायलेकूय सांगतलो तूं टिचींग करूच, पूण हे कितें तरी प्रोडक्टीव कितें करून दाखय म्हणून तेजें सांगपा जाता। आनी हे भाशेन आमी केल्यारूच आमी खऱ्यांनी आत्मनिर्भर भारत जातले आनी आमच्या बायलांक एक संदी कशी मेळटली, इतली बरी संद आसतली की हांगा म्हणला तशें प्रत्येक जाण लखपती जावपाक शकता। थोडेशे पयशे कमयले, घोवांचेरूय डिपेंड रावले, फॅमिली इन्कमाचेर डिपेंड अशें जायना। आज आमचे एक नवीन भारत जाल्ले आसा मोदीच्या काळार। आज आमचे नवीन गोंय जायत आसा आमचे मुख्यमंत्र्या खाला आनी तेजे सगळे मंत्री जे काम करतात तेजे खाला। आमी पयले चिंतपा जाय आनी तुमी जाणा जेन्ना एक बायल मनीस बरें चिंतता ते रोखडे थोडे कडेन पसरता आनी तुमकांय बऱ्या पडटलें, आमकांय बऱ्या पडटलें, आमचे गोंयचे इकॉनॉमी बऱ्या पडटलें। 2 पयशे जी अनावड जावपाक जाय ती 5 पयशांची अनावड जातली।
हे तुम्ही लक्षात दवरपा जाय आनी तेन्नाच हे सगळें सारकें जातलें। हांव समजता असले जायते आनीकूय फंक्शन सदांच जावचे आनी ते एका फाटीबो दिवपाक आमचो बाब जयंत सदांच आसा आनी तेजे फूल ताका जी बोर्ड आहा तोय ताका फूल सपोर्ट करता आनी म्हाका दिसता आमकां रवींद्र भवन सुद्दां दुसरेच भाशेन वापर जाता टू इट्स फूल कॅपॅसिटी। ते आर्ट एंड कल्चर म्हण नाका, असले बाजार म्हण नाका, बाकीच्यो एक्टिविटीज म्हण नाका। आनी आतां तुमी हांगा तुमची विक्री करता तेन्ना तो कोण कोण म्हाका दिसता डान्सर आनी कोण कोण हाडपाचो आसा आनी लोक खुशेन येता। आज हांवें पळयलां आमी सुद्दां डिफरंट फंक्शन करता तेन्ना नवीन बायलो येता आनी दे वॉन्ट टू परफॉर्म। नाजाल्यार कितें आसतलें, तुमी घरा कडेन फक्त चूल आनी मूल आसतलें एक टायमार आनी तेजे फुडें सुद्दां गेल्यार एट द मोस्ट खंय शॉपिंगा वचपाचें नाजाल्यार खंय रिलेटिवा म्हणजे एटेंड जावपाचें। आतां तुमचे मनान एक विचार आनी एक बरें योजना म्हणजे आपोआप ती म्हणजे हांव किल्लोल्ल्या भाशेन जाल्लें आसा। दॅट सीड हॅज बीन सोन, येस म्हाजे कडेन जाता, हांवें कितें तरी डिफरंट करपा जाय आनी तें केल्यारूच तुमी उंच पावंड्यार पावतले आनी हांगा सांगलां तशें लखपती न्हू ते करोडपती जावपाक शकता। ही म्हाजी इच्छा आसा। तुमची बायल खंयसून येवं पूण कितें तरी तेणी आपलें स्वता केल्यार म्हाका तरी आनी चड खुशी जाता, कित्याक ते पळोवन आनी एक 5 जाण करतले, 10 जाण न्हू जाल्यार। आनी तेन्ना हो मुवमेंट कसो, ही चळवळ कशी मुखार वचपाक म्हणजे वचत रावपा जाय। आनी म्हाका दिसता हें काम केल्ले बरोबर परत एकदां हांव शाबासकी दिता बाय अनिता बाब जयंत जाधवा आनी तेजे सगळे दामू बाब आमचो गोंयचेकर इवन अर्चना आनी आमचो पेडणेकर आसूं दी तांकां आनी शालका आनी बाकीचे जवान आसूं दी प्रसाद म्हाजे गितांशू आसा ते सगळे जाण म्हणजे देशांत आसा। हे सगळे जाण कितें आसा की लोकांक दुसरे कडेन येना तांकां नको दिसचें तुमी कितें करता तें आनी हो मुवमेंट कसो खरें स्प्रेड जाता आख्खे गोंयान। हे एक बरो मुवमेंट स्प्रेड जाता। बायलांक कितें तरी बायलो आजकाल कितें तरी करता। असलो एक 10 वर्सां पयलीं आसलो मुवमेंट नासलो न्ही, सारकें कमी प्रमाणान आसलो पूण तुमी लास्ट 10 years पळयात कितें कितें आमच्यो बायलो करपाक शकता ते। आज गोंय जशे देश दुसरे भाशेन जाल्ले आसा आनी गोंय भारत देश आमचो कितलो फुडें पावला, कितली ताकद आहा। सिंदूर ऑपरेशनान तुमी पळयलें, हिंगा आमचें ऑपरेशन जावपा जाय इकॉनॉमीक सिंदूर, समजलो न्हू तो सिंदूर तुमी लायता तो कितले पेजान पयशांचो सिंदूर लायतात तशें जावपा जाय। कितें तरी बरें कमाई करून ती म्हाजी इच्छा आसा। विश यू ऑल द बेस्ट। सगळ्यांक तुमकां म्हणून परबी दिता, कोण सगळे हांगा पार्टिसिपेट जाला तांकां हांव म्हणून परबी दिता। इट इज नॉट अ जोक। सगळे सोडून हांगा येवन आपले सगळे दाखोवपाक तुमची विक्री आहा ती जावची आनी फुडाराकूय तुमकां आनी संदी मेळची आनी प्रोडक्ट ते म्हणजे लोकां कडेन सावन डिमांडान येवचे। हें सांगून हांव परत एकदां तुमकां सगळ्यांक चड आनी चड देव बरें करूं। देव बरें तर्फे जे दिवाळी बाजार ऑर्गनायज केलेले आसा इन असोसिएशन विथ रवींद्र भवन, याच्या उद्घाटनाक आमच्या मदीं हाजीर आसात आमचे गोंय राज्याचे पंचायत मंत्री, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, तशेंच आमचे इंडस्ट्रीज मिनिस्टर, प्रोटोकॉल मिनिस्टर आनी लेजिस्लेटीव अफेअर मिनिस्टर्स। सो इतली सगळे मिनिस्टर सगळे आमचे सर पोर्टफोलिओ पळयता आनी आतांच न्ही गेली 40 वर्सां तो आमचे राजकारणान आसा आनी 40 वर्सां ताणें पुराय आपलें जीवन जें आसा तें राजकारणा खातीर व्हांवयलें आसा। असो एक मंत्री आयज आमच्या बारीकशा कामाक हांगा आमकां लाभलो म्हणून सराक येवकारूय दिता आनी देवूय बरें करूं म्हणटा। इतल्या बिजी शेड्युलान कसो टायम नाशिल्लो सराक। हांव परते सराक फोन करतालें, सर एक 5 मिनटां तरी येव, कित्याक बायलांक एक उमेद येता। हांव सरा वांगडा 20 वर्सां जालीं जवळ जवळ काम केल्लें आसा, म्हाका खबर आसा सर महिलांक लागून सरान कितलेशें काम केलेलें आसा। खुबशे गव्हर्मेंट स्किमी आसात, जावं ते स्टेट गव्हर्मेंट आसूं जावं ते सेंट्रल गव्हर्मेंट आसूं न्ही, ते त्या स्किमी सरान दिलेल्योच आसा त्याच्या दाबोली वाठारान। पूण त्या भायरय जेन्ना गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी बायलां पर्यंत पावपाक मातसो टायम लागता आनी सगळ्याच वाठारांनी पावता अशें ना। त्या टायमार सरांनी स्वताचे आपले पॉकेटांतले पयशे घालून त्या महिलांक ट्रेनिंग दिलेलें आसा, स्कील डेव्हलपमेंट केलेलें आसा आनी ताका लागून आयज दाबोली वाठारांतली महिला जी आसा खुबशीं बायलां घरा कडेन बसून अनावळ करतात, जावं ते कॅटरिंग आसात जावं ते बाकीचे तुमचे टेक अवे आसात, अशे खुबशे प्रॉडक्ट घरा कडेन बसून करता आनी विकता ते। आतां तुमकां एक सांगपाचें म्हळ्यार चड टायम घेयना, ऑलरेडी टायम जालेलो आसा।
पूण हे सगळें आमी करपाक कित्याक पावले? इवन आयज हांव जिल्हा पंचायत मेंबर सुद्दां आसात. एक महिलाक सपोर्ट केलो. कोणी केलो तर आमचे मंत्री बाब मोविन गुदिनो. कित्याक आयज खंय गेल्यार मंत्री मोविन गुदिनोचे मनीस हे एक आमची एक वळख जाली आसा. कित्याक 20 वर्सां जालीं आमी सरा खातीर काम केलें आसा आनी हेचेय फुडें काम करीत आसतलेच. कित्याक तो सदांच महिला खातीर सपोर्ट करता. खुबशे लोक कितें कितें उलयता उलोवनी ते सोशल मिडिया जे आसात ते फक्त बऱ्या कारणाक लागून वापरपाक जाय. आजकाल सोशल मिडिया जे आसा ते निगेटीव कारणाक चड वापरता. सो हांगासर आमची जी महिला आयज उपस्थित आसात तुमकां फ्री स्टॉल दिवपाचो कारण एकूच आसा. कित्याक थोड्यांक कितें आसता फ्री स्टॉल मेळ्ळे म्हळ्यार आयज दिवपाचें फाल्यां ना परवां ना अशें करनाकात. तुमकां जर लायफान कितें करपाक जाय जाल्यार कितें मेळटा त्या परिस्थितीन तुमी जर आतां काडत. कित्याक एक नीव जेन्ना घालता तेन्ना त्रास जाता. पण एक फावटी नीव घालून तेचेर जेन्ना तुमी फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर बांदता तेन्ना तुमकां इजी पडटा. सो ही तुमची नीव समजपाक खंय खंय अशें एक्झिबिशन लागतात थंय तुमी वचात. त्याच पद्दतीन दुसऱ्या कित्याक आमी जायते स्कील डेव्हलपमेंट दिलेले आसात. पण आमच्या बायलांक एक मुखार क्वेश्चन मार्क आसा तो म्हणटा मार्केटींग कशें करप. ताका लागून अशे ल्हान ल्हान एक्झिबिशन भरोवपाचे आमी ट्राय करतात, प्रयत्न करतात वेगवेगळ्या संस्थे मार्फत. लास्ट टायम आमी एप्रिलान पुरुमेत फेस्ट केल्लो आमचे गोवा सुदारप ह्या संस्थेतर्फे. आतां आमी महिला शक्ती अभियानाक घेवन करतात आनी मुखार कोणाक कोणाक डिफरंट ऑर्गनायजेशन आसा तांकां घेवन पण कितें ना कितें करीत रावतले. पण हाचो फायदो जावपाक जाय. बेश्टी येयले फ्री मेळ्ळे म्हणून बसले घेतले अशें करनाकात. जेन्ना तुमचो प्रॉडक्ट सेल करता तुमचो प्रॉडक्ट कित्याक स्पेशल आसा हें सांगपाक जाय. आतां उदूळसून सकाळसून हांव पळयता थोडेशे जे आसात ते आपले मेज सोडून दुसऱ्या मेजा कडेन वतात. पण थोडीशीं जी आसात येयल्यात तेन्नासून फक्त आपल्या मेजार बसलेली आसात. तशें चलना. तुम्ही जेन्ना घर सोडून भायर वता पळय तेन्ना तुमकां इन्फॉर्मेशन कळटा. त्याच प्रमाणे तुमचे मेज पळयातच जेन्ना तुमचो गिरायक येता तेन्ना पळयातच. पण दुसऱ्यांनी कितें केलेलें आसा दुसऱ्याचें कितें आमी करूं शकता आनी तुमचो प्रॉडक्ट स्पेशल कसो आसा हे लोकांक कळपाक जाय. गिरायक अशें बेश्टी येवचें ना. कित्याक जायते जाणा कडेन एकूच प्रॉडक्ट आसता. पूण तुजो कशें कित्याक स्पेशल आहा हें तुमी सांगपाक जाय. जशें की आमचे सारथी आयज हांगा आसात. हांव खऱ्यांनी तेंची तोखणाय करता. तांकां स्पेशल रिक्वेस्ट करून हांवें तांकां आपयले आसात. तशें आमच्या मदीं सुमित्रा ताई आसा ती शिरोड्यासून हांगा आयिल्ली आसा. कुणबीचे जे वस्तू आसात ते ताणें केलेले आसात. फाल्यां चड त्याचें मटेरियल येतलें कित्याक गांधी बाजारांत ताणें घातलेलें आसा. ताका लागून आयज थोडेच हाडलेले आसा. फाल्यां त्याच्यावरूय चड आसतलें. खादी ग्रामोद्योग अंडर आयिल्ले आसात आमच्या मदीं. सो कित्याक हाडलें आसा ते स्वदेशी आमचे भारताचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यांच्यानी स्वदेशी वापराक हो जो नारो दिलेलो आसा त्याचे एक पावल म्हणून आमी आयज हे उखललेले आसा. आणि खूबशीं अशे भगिनीस हांवें पळयले आसा स्वता पेंटींग केल्ले आसात. आणि त्या लास्टाकय एक पळयला बरे हँडीक्राफ्टाचे स्वता घरा कडेन डिफरंट आयटम्स स्वताचे एक आउट ऑफ बॉक्स असे विचार करून आयटम्स आसात हांगा. सगळे आमचे जे महिला आसात त्यांच्या लागीं मागता. तेंच्यांनी आमचे सगळे जे महिला आसत बाकीचे भाव आसात तांच्या लागीं मागता की तेंच्यांनी हांगा जे आयज स्टॉल घातले आसा तांकां सपोर्ट करचे. तशेंच आमचे पत्रकार भाव आनी आमची एक पत्रकार भयणूय आसा. कित्याक सदां पत्रकार भाव म्हणपाची संवय जाल्या. भयणूय आसा बाय शलाका. सो सगळ्यांक लागीं मागता सोशल मिडिया थ्रू की हांगासरले ह्या वाठारांतले कोण जे आसात आमचे सगळे उद्योजक आसात बाकीचे कोण आसात तेंच्यांनी मुद्दाम हांगा येवचे. स्वदेशी मंत्र हो फक्त नारो न दिता खऱ्यांनी हांगा येवन तांकां गिरायक घालचे आणि स्वदेशी प्रॉडक्ट घेवचे इतले हांव मागता. आणि आमच्या मदीं आयज आमचे मुखेल सोयरे आमचे मोविन गुदिनो सर पंचायत मंत्री जे हांगा हाजीर जाल्यात इतलो वेळान वेळ काडून लेट जावन सुद्दां सरान म्हणलें ना तूं आयल्या तुमी आयल्या शिवाय आमी इनॉग्रेशन करचेंच ना. कित्याक सगळ्या बायल कालूय आमी हांव टेबल घालता तेन्ना खुबशे म्हणटाले मोविन गुदिनो सरांनी घातला काय. हांवें म्हटलें कित्याक तो पंचायत मिनिस्टर आसा आणि गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानान जरी आयज ऑर्गनायज केलें जाल्यार हे फंड्स दिवपाक आमचे पंचायत मंत्री कारणीभूत आसात. कित्याक पयलीं आमचे गोवा पंचायत महिला शक्ती अभियानाक एक कमी प्रमाणात फंड्स मेळटाले. पण जेन्ना सरान पळयलें की आमी विविध प्रकारचे कार्यक्रम करता. आमी गोवा स्टार वुमेन अवॉर्ड केलो. आमी कारोके कॉम्पिटिशन केले. आमी फुटसाल टुर्नामेंट केले. काल डान्स कॉम्पिटिशन केले. आयज अशें एक्झिबिशन भरयता. अशें पयलीं सुद्दां एक्झिबिशन जायते मडगांव पणजी भरयल्ले आसात. सो सरानय पळयलें की हांकां खंय तरी फंड्स वाडोवन दिवपाची गरज आसा. आनी सरान आमकां फंड्स वाडोवन दिला. ताका लागून खंय तरी महिलांकूच ताचो फायदो जावचो म्हणून आयज हो प्रयत्न केलेले आसा. तशेंच त्याच पद्दतीन हांव जिल्हा पंचायती चेअरमन असल्या कारणान सरानूच केलेलें आसा म्हाका चेअरपर्सन. आयज हांव ताका लागूनच चेअरपर्सन म्हणून तुमकां सांगता की जिल्हा पंचायत फंडा अंडर सुद्दां सरान खुबशे फंड आमकां वाडोवन दिलेले आसा. पयलींचे जिल्हा पंचायतीक नेलीबाय आतां हांगा ना आमच्या मदीं आमची एडमिनिस्ट्रेटर. पण तिकाय खबर आशिल्लें की त्या टायमार तितले फंड्स नाशिल्ले. पण सरान पळयलें की आतांची जिल्हा पंचायतय बरी वावरता तेन्ना ह्या टर्मान आमकां खुबशे तेंच्यांनी फंड्स वाडोवन दिले. ताका लागून ह्या टर्मान जिल्हा पंचायतीच्या मेंबरांनय खूब बरें काम केलेलें आसा.
सो एक पंचायतीन एक तेंच्यांनी एक नवे एक रिफॉर्म हाडलेले आसा, एक नवी एक उर्जा हाडलेली आसा अशें हे आमचे पंचायत मंत्री आमचे बाब मोहीन गुदिनो हांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी येवकार्य देता. देव बरें करूं. खरें म्हणल्यार आयज मोहीन गुदिनो सर हांगा उपस्थिती लावप म्हणून आमी परत परत फोन इतल्या खातीर करताले कित्याक मोहीन गुदिनो सरान आमी अनेक वर्सां तांकां वळखतात. आतां ते मंत्री आसात, तेच्या आदींच्यान तेंचें कार्य बरयलां आनी खास करून महिलांच्या खातीर ते आपल्या उलयतना सांगतलेच, पूण तेंच्यांनी जे महिलांच्या खातीर कार्य केलां, मॅडम अनिता थोराताक तेंच्यांनी झेडपी म्हणून सांकवाळच्यान बिनविरोध निवडून हाडपी मोहीन गुदिनो सर, एकमेव झेडपी. आणि त्याच बरोबर आता तेंच्यांनी जे जॉगर्स पार्क केला, तुम्ही सगळ्यांनी पळयला आसतलो, जर कोणी अजून पळोवना मुद्दम पळया, थंय एक महिला भवन क्रिएट करतात. म्हणजे जे तुम्ही आयज जे टेम्पररी सगळे कडेन वचून स्टॉल करतात, सर एक परमनंट स्थान दिता आणि एक गोंया भितर पयलेच आसा की एक महिला भवन सर तयार करता. पेपर बॅग जावं आनी कितें जावं अनेक गोष्टी सर हे महिलांच्या खातीर किंवा गरीब गोरगरिबांचे करीत आसात. अनेक लोक अनेक कितें म्हणूनी, पूण सराचें काम हांवें तरी स्वता हांव तेंचो प्रभारी भारतीय जनता पार्टीचो लागींच्यान पळयला. कोणाक कशें पावप जाल्यार सरा कडल्यान शिकप आनी हेजी पावती घेना, आपूण काम करीत रावता सातत्यान. मागीर ते RTO आसत, पंचायतीची जी उदरगत जाली ती आसत, आज महिला शक्ती अभियाना खातीर सराचो जो तेंको दिल्लो आसा. पयरूच अनिता थोरात आनी आमी रवींद्र भवनान मेळून ऑल गोवा ग्रुप डान्स कॉम्पिटिशन केलो. 12 पंगड तितून आयले. अशे महिलांनी ते प्रेझेंटेशन केले. 74 इयर्स बायलां ते 50-60 वर्सांची महिला थंय आपूण डान्स करताली. म्हणजे एक टायमार आमकां लज दिसपाक लागली की ह्या वयान सुद्धा महिला हे जाता कित्याक आमकां असले मंत्री लाभल्या, श्री मोहीन गुदिनो असे मुख्यमंत्री लाभल्या, दोतोर प्रमोद सावंत असे, आमदार दाजी जायत, आमदार संकल्प जायत, हे आमचे सगळे भारतीय जनता पार्टीचे आमदार मंत्री असे कार्यरत आसा. म्हणून तुमच्या लागीं विनंती आसा की भारतीय जनता पार्टीचे सरकार इतले सगळे म्हाका चेअरमॅन करपी मोहीन सरूच हांगासर, संकल्प जायत, दाजी जायत, पूण आमी ताका न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. रवींद्र भवन सदांच म्हाका दिसता असो तिसरो आमचो हे हांगासर जाता. पुरोमेताचे फेस्त केले, आयज हे स्टॉल्स जे दिला महिला शक्तीन फ्री दिला, नाल्यार तुमकां सगळे कडेन कितें 1000 रुपया 2000 रुपया बायलां मागीर फाटीं सरतात. पूण सर सगळे स्टॉल्स फ्री उपलब्ध केल्या. टेबल चेअर प्लस तांकां च्या दिवप, रिफ्रेशमेंट दिवप, हे सुद्दां अनिता थोरातान सगळे तुमकां केल्लें आसा. तुमच्या लागीं इतलीच विनंती आहा की मटिरियल जे विकता ते वोकल फॉर लोकल आसूं न्ही. आमचे आदरणीय प्रधानमंत्री म्हणटा, आनी रेट एकदम मारवाड्याचो रेट दवरूं नाका, मातसो कमी पद्दतीन दवरा. कमी पद्दतीन बारीक प्रॉफीट दवरून खूब विकपाक मेळटा. जाल्यार म्हाका 100च मेळपाक जाय आनी एक प्रोडक्ट विकतना जावचें ना. 50 मेळ्ळे 10 विकले जाल्यार चड जातले. इतलीच तुमचे कडेन विनंती आसा, बरो प्रोडक्ट दवरा. खेळी मेळीत आयज फाल्यां आनी परवां हांगा एक LICचो व्हडलो इव्हेंट आसा. 700-800 लोक येतले. मुद्दम ह्या टायमार दवरला. फाल्यां सुद्दां हांगासर फोक डान्स आनी कितें दवरला. तुमी सुद्दां सगळे कडेन कन्वे करा. प्रेस भाव आसा, जॉन शलाका आसत, प्रसाद आसत, हे सुद्दां आमचे फुडें एडवर्टायजमेंट करतले. चडान चड तुमचो सेल जावन दी, आख्खे टेबल खाली जावन दी अशें दामबाबा कडेन मागता. देव बरें करूं. वंदे मातरम. I'm very glad to see the tremendous response, and I give credit to Anita Thorat, Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan, Murmugaon Block, and Anita Thorat. They have organized this 3-day rural bazaar. It's a Diwali bazaar for the festival, and you really will see the joy, because in the past when we have organized, we have seen the tears of joy and happiness when these women tell us that what they couldn't earn the whole month, they will earn in this 3 days. That is the type of markets that Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan does to empower women economically. And this economic empowerment is a boost to them so that they can sustain their family income in these times of inflation and crisis. So I really thank Ravindra Bhavan for collaborating with Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan, Murmugaon Block, to have this wonderful program. I thank Jayant Jadhav also, who is very dynamic like Anita, and together they have helped us. I thank the committee of Ravindra Bhavan, Dr. Dharmendra, and all the committee, especially Madam Kochrekar, and all of them who have supported this venture.
and we are always there to support such ventures for economic empowerment of women. Even in Margaon residency today, we have one Sanju Naik. With the help of Mahila Shakti, he has organized one over there. So I give credit to these organizers, especially Anita Thorat, for organizing, and our Panchayat Minister Movin Gudino is about to come to inaugurate this great venture, and it is because of the Panchayat Minister Movin that the Goa Panchayat Mahila Shakti Abhiyan has got good funds, and he is always supportive to encourage women. In fact, in his constituency, he has started many such paper making bags and projects where women are economically today standing on their own feet. I congratulate him also and Anita for their powerful venture of this 3-day rural bazaar, and I wish all the ladies all the very best in this rural bazaar. Thank you.